पायाकडे पोय तू. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Goan Family Files. Good morning. So आज असं सॅटर्डे आणि आयशा काय सुट्टी स्कुलाक. सो आम्ही आज म्हटले या घराकडे येऊया कुळघरात कित्याक आता थोडे दिसांनी चवथ लागीं पावल्या. सो चवथीक आमी हांगा शिफ्ट जातली. चवथ आमची हांगा ती तुमकां खबरूच आसतली, जी कोण ओल्ड व्हिवर्स आसा तांकां खबर आसतली. सो तेजे पयलीं आसा आयतार. सो आयतार सुद्दां हांगाच पुजता. सो जाले लागीं पावले आतां आयतारूय बीन फुडल्या हेका काय खबर ना म्हाका. ना पडना चल फातोर देंवलो तो. चल चल मरे फातरा वयल्यान. तुका कितलें वजन आसा? कुल्ली आसा कोणा? तो फातोर परत देंवलो हांगा चिकोल जावन. हेतो पळोवया आमी उदक येता काय म्हणून. येतोय ते थंयच्यान येता उदक. सारको फाटव्या म्हाज्या. कितें केलें तें पळोवया हांगा. हे पळय झरो व्हांवता हांगा. झऱ्याचें उदक तें. सो गरमे दिसांनी म्हाका दिसता पावस सोंपलो म्हणटकीर आडोवन दवरता हांगा. हे बांदे लायता आनी अशें हांगा. सो मागीर हे तळें सगळें भरता. गाय हांगा पळोवया फळां कसली तरी जाल्या. सो तुमकां हांव सांगतालें आयतार पुजपाक येता म्हणून. सो हांगा मातशें पळोवया आतां कितें निवळ बिवळ कितें करपाचें आसता तें आंगणान बी. मागीर कपडे वायलां बियलां पळोवं जाय सारकी खंय आसा ती. लास्ट इयर जाल्यार म्हाजी बरी वायलां हुंदरांनी खाल्ली. 2 वायलां खाल्ली हुंदरांनी. कोण रे कोण फोडटा तुका जळारां? सो हांगा पयर मायन येवन निवळ केली दिसता मम्मी. आनी हांगा हांव पळया हॉर्न दवरला. हॉर्न जाला हांगा खंय खंय. हे मातशें निवळ करपा उरलो हांगा. थँक गॉड लायट आसा, नाजाल्यार केन्नाच येयल्ले फावटी लायट आसना हांगा. सो चवथीक येतली आमी रावपा हांगा. पळोवया कितले दीस येता ती. हांगा निवळ बिवळ करपा आसा. मागीर आतां पासय आसतल्यो आमगेले निवळ बिवळ करपाच्यो. भरलो पळय काळोख केलो पावसान. दडक मारून वयतली. आतां उरली आमी हांगाच. आतां खंय वचों मेळना राम आसा आतां. सो आमी निवळ आशिल्ले म्हणून आयज विसरली येता सत्री घेवन येवपाक. पळय हांगा पावपाक काळोख केलो पावसान. पावस येयलो आतां उरली. मातशें निवळ करतलें म्हणून आंगणा पूण आतां निवळ करपाक मेळना. आवाज पळया कितलो मोठो येता तो. मोठा आवाज येता. फायनली पावस गेलो. 1 वर बसली आमी घरा कडेन. आनी आतां अयेंश लागला फाटीं देवळा कडेन या म्हणून. सो देवळा कडेन एक पासय मारता आनी वयता घरा मागीर. ट्रायपॉड कित्याक घेतला? हाय गायज म्हणपा मेळटले. म्हणून दाखय हाय गायज. दाखय म्हणून म्हण. कसलें आसा तुका. गायज हे आतां ही पायपां हाडून वडयल्या हांगा. सो ही आतां अशी घालपाची खंय हांगा पोंदा. कित्याक जेन्ना शिंपणे चालू जाता न्हू तेन्ना हें उदक सगळें हांगाच चडशें जिरता. आनी आमकां शिंपपाक उदक मेळना, कमी पडटा, सारकें पावना. इल्ले जमनीन पावता आनी सगळें पोंदा वयता आनी जिरता. सो तेका लागून तेणी ही पायपां हाडून वडयल्या हांगा. हय चल तालाब.
आता सुपारी पडपा लागली हो पळय हें सुपारी पुंजोवपा येतलो मागीर चवथी मरे चवथी कडेन मागीर हांगा आसता तेन्ना सुपारी पुंजोवपा यो मागीर पप्पा वांगडा कोणाले खंयचे सुनिलाचे हे आमगेले विशा कोणे हाल तुका सुनिलाचे म्हणून हे पळय फुडले हय तो व्हिडिओ पळयता तूं मारतो तो सुनील म्हणल्यार चाचू म्हण तेका सुनिलाचे म्हूण सांगता हा मम्मीन सांगलें तुका सो पावत येयली आमी वॉटरफॉला कडेन हांगा रिस्की आहे माडयो बिडयो पडल्या पळय अशें हांगा पळय माडयो पडल्या आडव्यो चल बेगीन चडचडीत आनी वायरी बियरी हात लावं नाका वायर देंवली पळय हांगा सारको चला वायरी हात लावं नाका वायर पडली पळय वाऱ्यान लोक येयल्या हें सो गायज वॉटरफॉलार म्हणून येयल्ली पूण गर्दी भरपूर भुरग्यांची कॉलेजीची भुरगीं येयल्या तांकां कितें हाडटा म्हणून कळना म्हाका हांगा भुरग्यांक बीन आतां लास्ट तुमकां खबर आसतली कालूच एक इन्सिडंट जाला तसोच वॉटरफॉलार भुरग्यांक ट्रेकिंगेक गेल्ले कडेन सो आतां खूब चपलां आसा देवळा कडेन सो आमी थंय अर्द्याक पयली आनी येयली परत सो आमचो वॉटरफॉल एक ट्युरिस्ट स्पॉट जाला सद्या खूब लोक येता आनी शेनवार आयतार तर सांगूच नाका विकेंडाक चालू आतां गर्दीच आसता सो शेनवार आयतार येवपूच ना आतां सो काय हेंच्या लागून हांव वॉटरफॉलार गेलें जाल्यार येन्ना म्हळ्यार पावली घरा आतां परत पावस येयलो बरें सो खंयची तरी हायर सेकंडरीची भुरगीं येयली अशी दिसता हायर सेकंडरीची कशी आनी स्कुलाची आशिल्ली मिक्स आशिल्ली कांय कळना खंयची म्हणून आमी थंय मागीर देवळा कडेन सगळें फूल देवळान भितर आसा ती सो आमी भायरूच रावली आनी येयली 50 तरी चपलां आशिल्ली सो पळया कितली भुरगीं येयली आसतली कि सांगतलो पयलीं पेपर दाखय आनी पार्लेजी ना म्हणल्यार मागीर खंयची दी सांग दुसरी एक आं ना म्हणत जाल्यार हेती दी सांग आपल्यान पयशे दी 20 रुपया हय हेती दी आनी हेती पयशे दी कळ्ळें दावो नाका कि सांग तुवें दुकानकारा तुवें कि सांग तें सांग बिस्किट दे आणि पार्लेसी दे आणि मागीर तो कितें म्हणपा लागलो तो कितें म्हणपा लागले तें सोड तो कितें म्हणपा दुकानकार काल पडून एकटोच येयलो म्हणपा लागलो तो म्हाका पळयतालो विलो दुकानार सरलो तेणी फोटो हाडटा मम्मा मागेली कोणा सांगले दुकानाक तेणी कोणा सांगले तो खबर ना कोण ते खबर ना खबर चॉलीन वर तू गायज आमी पावले कापसान फार्म हो पया गायज रातची 8:30 बीन जाले आसतली आनी आमी न्हू फार्मान येयले फार्मान म्हटल्यार फार्मान तशी येवना एक बर्थडे आसा आमच्या वाड्या वयल्या भुरग्याचो 25th बर्थडे सो बर्थडे सेलिब्रेट करपा येयले आमी हांगा पळय आतां दाखयता तुमकां भितर ह्या फार्मान हांव जेन्ना न्यू जालो न्हू तेन्नाच येयल्लें सो तेन्ना नवें लग्न जाल्लें हांव सो त्या वर्सा आमी येयल्लीं हांगा फार्मान मज्जा केल्ली रातभर नायट आवट सामको तो पळया वाव एंट्रन्स सॉलिड दिसता सो गायज पळया हांगा जिराफ सो दिसाचे जाल्यार बरें दिसता आशिल्लें पळोवपाक स्विमींग पूल दाखयता तुमकां हांगा कोणा रा सो गायज हो पळय हांगा स्विमींग पूल सुद्दां आसा हो दुसरो सो दिसता म्हाका आमी गेल्लो तो दुसरो ते सायडीन एक आसा सो दिसता ल्हान भुरग्यांचो बीन दिश्टी पडटा मोर आसा हांगा मोर
आनी बुद्धा एक आसा दीस उजवाडील जाल्यार बरें पळोवपा मेळटलें आशिल्लें हांगा. हांगा पळया काय बरी हे केल्या ती हतियांची फूल आनी बदकां बीन आसा 2. भुरगीं मेळटली तूं खेळपा थंय. थंड. सो गायज हे पळया वेन्यू आयचो अक्षय. बरो आसा हॉल. ए हेजें नांव कितें गो? श्रव्या. आनी 7 onwards म्हणून दिल्लें. मागीर पळय 8 सुद्दां जावना. सो काय हांगा केकाची तयारी चालू आसा. केक इन मेकिंग.